नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांवस। आयज हांव माळपे आसा। ही हायवे दिसता तुमकां, ही हायवे फाटल्या लँडस्लायडिंगान बंद जाल्ली आनी तेज्या उपरांत आयज सरकारान ती ओपन केल्या आनी ट्रॅफिक मातशें सुरळीत चलता। बरी गजाल। त्याच गजालाक सरकारा पर्यंत अजून एक गोष्ट हांव दाखोवंक सोदतां। मातसो फुडें यो। हो रिटेनिंग वॉल आसा, हो रिटेनिंग वॉल आनी हांगच्यान हो डोंगर म्हणजे हे सगळे कटिंग केलेले आसा। पळोवंक शकता ही माती ताजी आहा आनी एका मुरूम म्हणटा। मुरूम लॅटरायट सॉफ्ट सॉयल, रोखडोच आतां परत पावस येवपाचो आसा। सो म्हाका दिसता सरकारान एकदां हेजेर नजर मारची आनी बरे इंजिनियराक हाडून हांगासर हेंचो स्ट्रेंथ ना, कारण हो रिटेनिंग वॉल वांकडो जाला मातसो, अजून हो मातसो हल्ला हो। तर म्हाका दिसता ह्या पावसान जर हो परत पडलो तर अशें जावंक नाका कोट्यांनी खर्च केले आनी पावसान ते व्हांवून गेले, अशें जावंक जायना। सो हेच्या खातीर एकदां प्रिकॉशन घेवचें आनी हो रिटेनिंग वॉलाचो डेन्सिटी, हेजो स्ट्रेंथ चॅक करचो आनी सपोज जर हे ना तर ही माती सायडीच्यान काडून नाजाल्यार हो लेवल आनीक सकयल हाडचो, कारण डेफिनेटली पावसान उदक येवन हो हे फुटतलें आनी रस्त्यार पडपाचे चान्सीस आसा। सो आमकां खंयच्याच गोंयकार आसूं कोणूय आसूं पूण कोणाचोच जीव गेल्लो म्हाकाय नाका। सो हेजेर एकदां लक्ष घालचो, ह्या रिटेनिंग वॉल आनी हो रिटेनिंग वॉल दोगांचेर एकदां लक्ष घालचो आनी काम म्हणटा पळय ते फर्स्ट क्लास करून दिवचें। आनी काय म्हाजी मागणी ना, कारण म्हाका खंय तरी दिसलें ह्या पावसान हें कोसळोंक शकता म्हणून। म्हाका दिसलें, आय एम नॉट अ इंजिनियर, पण म्हाका एक तो फील येयलो। सो हांव म्हणटा तुमी तुमच्या इंजिनियराक धाडून एकदां हांगा इन्स्पेक्शन करात, चेक करात आनी सपोज जर खंय कितें दिसता न्ही तर पावस येवच्या पयलीं हें काम कंप्लीट करात। थँक्यू।